केश आमी गेली मोगाची गोंयकार बाब भयणा सजमता रचणार बाबा आशिर्वादान एकदम बरी हाय मू हांव एकदम बरो आहा मगे मोगा गोंयकार बाब भयणा आयज सिटी वयता हॉलिडे वयता आनी आयज फेस्त आमगेले गोंयच्या सायबाचे आयतार मेळा मू आयज केला हिंगा कुयट शारा चयता मेळटा कितें म्हूण कोण जाणा मातशें उगोच जालो 3:15 कितल्या बेगीन आहा कितें म्हूण कोण जाणा आनी पिरमाणे आमी ह्या संवसारांत बरें जिवीत जियेताय आमकां सावय भलायकी दिलती हे सांतां भोगतान सायबीण मायन सगळ्यान मोगा गोंयकार बाब भयणांदो तशींच मगे मोगा गोंयकार बाब भयणां तुमी मागाय सायबीण माय कडेन गोंयच्यो सायबा कडेन सगळ्यांक आसतले फोटो आसताय ना म्हणनाय आनी तशेंच मुंगेले जिवितां जायती खुशालकाय येयल्या ही तुमगे मोगा गोंयकार बाब भयणान मुज पासत मागताय आनी म्हाका मागण्या दवरताय काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी थँक्यू वेरी मच म्हणटा मोगा गोंयकार बाब भयणांदो आय लव यू तुमकां एकदम हुशाल हांव आनी हें हांव मुगे जिवीत सारतां फकत मुगे मोगा गोंयकार बाब भयणां पासत ऑलवीन कुलासो जायतो म्हाका फोन करून रिक्वेस्ट केलो मिनीन बाबा बादशाह गेल ते फाट हेळा जायतो लोक आपणा विचारतालो तूं आपणागे हेळा यो मिन्ना घे रे विना घाल रे म्हूण जायत्या लोकांक खंय ताका रिक्वेस्ट केला मिन्ना चोयन आमी एकदम हुशाल जाली म्हूण सदां ताका फेसबुकाची हिंगा थिंगा चयताली पूण तो तिगे हेळा नाचन आमची काळीज दादोशी जालो म्हूण हेच कामा लागोन ऑल्बिना लागोन आनी तेगे हेळा लागोन हांव गोंय येता ना जाल्यार म्हाका वयच्या मेळासलें आमगे रामादाना टायम तुमी जाणाय 18 तारखेर रामादान आनी 15 तारखेर कितें तें निमाण दीस न्हू कार्नवालाचो कशें खंयच्या जाता कोणाच्यान इच्छा जायना आनी कोण येवपाना पूण ऑल्बिना आनी मुगे मोगा गोंयकार बाब भयणां पासत तेंचे मोगा लागोन हांव गोंय येता पूण सदां म्हणटाय म्हाका तियात्र नाच हेळा नाच हिंग नाच आमकां जावं तूं पालकाचे येयलोलो आनी मुगे मोगा गोंयकार बाब भयणां तुमच्या मोगा लागोन हांव येतां रियली येतां मुगेली ओन टिकेट काण येता पूण ऑल्बिनान म्हाका टिकेटी पयशे दिता म्हळें पूण ऑल्बिना सांगिल्लें आख्खे टिकेटी दी नाका ओद टिकेट तूं दी ओद टिकेट हांव हें कोत्तोलो ओद टिकेटी दी कारण तोय बाबडो गरीब आनी दुसरें म्हळ्यार हांव लोकां मुगे मोगा गोंयकार बाब भयणां पासत येता जायते जाण गोडी बेजार आसले आपणागे इंतेल ना आपण तूं कितू पाट आपयल्लो तूं आपणा भावमान दिता तेश करून उलयतले पूण तेश जायना मुगे मोगा गोंयकार बाब भयणांक आनी गेल ते पाटी तुमी मुगे वावर हो धाकटुलो हेळा तुमी म्हाका बांदून घेयलो आनी नवी आमी देखून जाले तेतून लोक बोवाळ घालला हांसो लागला तशें आमगेले चांदोर गांवांतूय आनी कोणाकूय जाय जाल्यार ऑल्बिनागेलो शो हेळ खुंयचे कोणी पयलो बूक करे मागीर मेळपा नाय तुमकां जाय न्ही तेगे हेळ हांव डिस्कावंट दिता तुमकां हांव तुमकां डिस्कावंट दितलो दिसतोय चड तेका बाबड्या लुकसाण जावपा नाका उणी पड जाल्यार मुगे बोळसांत पयशे घालून हांव ऑल्बिना हारी कोतलो पूण कोणाकूय जावो जाल्यार हांव खेळ घालतलो तुम पयले हें करया म्हाका बूक करयाय मागीर आमकां डेट मेळपा नाय ऑलरेडी 7 कोडी बूक जाल्याय पूण टायमींग सेट केलो ना समज म्हूण तूं कुट्टाळे आहा सकाळीं 10 आनी म्हूण तूं देंपराव तुमकां जावो चांदोर जावो कुंकोळ जावो तेश खंयच्या मेळपा ना आमकां ते सायडीन मोडगोंच्या लायनीक वयच्या मेळटलें कित्याक थिंग वयच्या बरें डिस्टन्स डिफरंट आसता समज कुंकोळेची आहा जापको चांदोरीच्या मेळटा बाणालीच्या मेळटा वारकाईच्या मेळटा मडगोंयच्या मेळटा आनी कुट्टाले आसल्यार तेशी बेर्ना ते सायडी करूं जाता वास्को तेशी करूं जाता थिंगीच्या तेका लागून ते डेट आमकां सेट करपा जाय तुमी जरी तर पयले बूक केलो जाल्यार आमकां ते मांडावळीन तुमकां ते घालचे पडटाय आनी निमाणी कानुवाला मडगों आहा मडगों तो थिंगा आलोवपाक जायना कारण तेंगे ते कितें तरी फेस्टिवल आहा तेका लागून ती आमकां थिंग घालची पडटा आनी हे भाशी हेळा हें आहा सकाळीं पळ बी जाता न्ही तो हेळ मातशें लेस रेटीन आसतलो आनी रातच्या वेळार बी जाता 7, 8, 9 तेश करून जाता न्ही तो मातशें तुमकां सुबेज पयशे पडटले
रातचे वेळार सुबेज हेंकूच पडलें आनी आमी दुसऱ्या भाशेन हेळ आमगेलो धांवडाय नाय हिंग आहा आनी सोमतो म्हूण तूं आनी हुंचे कोडी आहा हो हेळ धांवडायना आमी दुसरे कोडी तुमकां शॉर्टकट दाखोवपा न्हय कारण तुमगे कोश्टां पयशे ज्या पळय ऑर्गनायज कोणूय कोताय ते कोश्टां पयशे कितलो लेट देंवू जाल्यार आमी तो दाखयतले जायत कोण चयता तियात्र समज म्हूण तूं रोखडो मडगांव सा पणजे सांवाडे अशें करून थोडे कितें कोताय तियात्र शॉर्टकट फाटल्यान सिनू कॉमेडी कांतर आहाय ती धांवडायताय पूण तेंच जावपा जायना तें बेमानपण तुम लोकांक पयशे घेताय आख्खो तियात्र दाखोवपा जाय तुम मुगे आख्खो तियात्रा लागून लोक पयशे फारीक कोता तुम पयशे घेता असो सारकी घेताय आनी मागीर तितून वोद सीन दाखयनाय कॉमेडी शॉर्टकट माताय डायरेक्ट धांवडायताय कांतर धांवडायताय आनी दुसरी कोडी वयच्या जाय हें जावपा जायना लोक बाबडापणाय कोश्टां पयशे म्हूण येता तियात्रां पासून तुम सारकें दाखोवपा जाय आमगे तेशें कोन्ना आम वयल्या तुमकां आमगे एक्टींग आमगे कॉमेडी कितें उणी दिवूं आहा जाल्यार आमी तुमचे मोगा लागून थिंग आमी आनी एक्स्ट्रा कोतले आनी वाडयतले मोगा गोंयकार बाबू भयणा आनी जे पळय कोण कानूवाला हेळ बी दाखयता न्ही तेंचोय उपकारी कारण ते तुमकां दाखयताय तेका लागोन तुमी चयताय पूण ते फुकट रे टिकेट बिकेट नाय हेळ तो पूण ते एक आमगेलें क्रिस्ती धर्माचें कल्चर क्रिस्ती धर्माचें कल्चर म्हाका जायत कोडी ऑफर येयलोली पूण हांवें त्यो एक्सेप्ट केलो ना कित्याक वोद टिकेटी देऊ ते पयशे दिनाय जाल्यार म्हाका तेंगे हेळा येयन हिंगसा मिगे टिकेट काडून केसो फायदा आहा कितें फायदा आहा मिगे हिंग 50,000 सोण मिगे टिकेटी पयशे म्हूण हांव गोंय येतलो एटलिस्ट तुमी टिकेटी तरी दिवपा जाय न्हू तेशें करून आतां ऑल्विनान कितें काम म्हळ्यार तेगे भयणान तेणी आपण एडजस्ट करून मागीर ओज टिकेटी ती पयशे दिताय आनी ओज टिकेटी म्हूण तूं पयशे हांव हें कोता ह्या कामा लागून येता नाजाल्यार एसो टायमिंगाची कोणूय पावपाना आनी काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी ऑल्विनाकूय आनी ऑल्विना पयली घोडी जायत कोण नाचलें आसतलीं आनी हांव नीव नाचत न्ही घोड्यो म्हजी बेजारूय जाताय कितें म्हूण कोण जाणा कारण इतू वर्स आमी तुका नाचलें ऑल्वीन आनी तूं सडनली मिन्ना घेता अशें करून घोडी थोडी जलसूय जाता मनशां जलस आसताय मनशागे जिवितांत जलसी आसताय आतां आपणा गायलना मिनीन 2 दीस थिंगा येयला आनी मिन्ना गायला मरे एस जाता पूण तें जायना कारण लोकां मांदोत ते भाशेन आमी करपा जाय लोकांक कितें जाय तेशें कोन्न आमगे वॉल्गर बी तेशें करून कॉमेडी आसना आमी आमगे डिसेंट कारण थिंगा माद्री आसताय जावं ल्हान भुरगीं आसताय आवय बापूय आसताय आमगेली कॉमेडी कोत ती डिसेंट करप आमगे काम फकत लोकां हांसोवपाचें तशेंच एक कोडेगांत हांवें कांतार केल्लें कोण दवरलो हांव कोडेगांत सारकें आनी हें असो कोडेगांत कांतार तो तुमकां आयकोंक जाय न्हू ऑल्विनागे हेळांतूय हांव तें अपलोड करपाचो हांव तें शुटींग करून हांव म्हगेलो चॅनलाचेर घालपा आसलोलो पूण हांवें तें गायलो ना कारण गोंया प्रेजेंट लंडन अमेरिका गल्फ आख्ख्या संवसारा पळय आमगे गोंयकार जावं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम भाव भयण आहाय न्हू निजा गोंयकारू निजा गोंयकार कर्नाटका बॉम्बे तेसो न्ही निजा गोंयकार जावं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम भाव भयण तेंक हांवें घोडलां कांतार आनी तीं थोडी लंडन अमेरिका आयलँड खूंय गेलें भायल कंट्री गेले म्हणटकीर भायल पयशे जोडटाय जाय तो दूड जाता हाय फाय भुरग्यांक बरें लग्जरी लायफ दिताय भुरग्यां थोडीं फाव तितलें दूड दिनाय आडू दिताय जोडटाय भुरगीं वायट रस्त्यार पावताय भुरगीं माय पायक रिस्पेद दिनाय माय पायक आयकनाय हे कामा लागून हांवें एक असो कांतार केलो आनी तें कांतार आयकतो जाल्यार फकत तुमी ऑल्वीन कुलासोगे हेळां आयको मेळटलें तें हांव अपलोड कोना तें तेगे हेळां काबार रात्री मागीर हांव म्हगेले यूट्यूब चॅनलाचेर घातलो मोगा गोंयकार भाव भयणांचो आनी सजमोता म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां तुमी म्हाका म्हणटाय तुगे वॉयस एकदम बरो तूं एकदम बरी कॉमेडी कोता एकदम एंटरटेन कोता अशें करून हांवें तुमच्या मोगा लागून केलां आनी तरी पूण आनी ट्राय कोतलो तेगे हितून तितली कांतर घालपा मेळपा जाय तितलो टायमींग आसत हांवें जायत कांतर म्हळी आनी तेका बाबडे थिंग टायम मेळना जायना आनी तरी पूण आनी एक कांतार कोतो आनी तितून करूं मेळ जाल्यार कोतलो नाजाल्यार म्हगे एक कांतार आनी उरलेली कॉमेडी आनी सजमोता म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां सगलीं ऑल्विना गेलो हेळा येतली म्हूण स्पेशल हांव गोंया येता तुमकां मेळपा म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां हिंगसा म्हगेले हितू टिकेट काण पयशे म्हूण म्हयन्या पगार तें सोडून म्हगे मोगा गोंयकार पासत गोंया येता जाल्यार गोंया खंयचे कोडी हेळांतल्या चोवपा येयाय आनी म्हाका बॅट कोराय कारण हांव सदां काल गोंया आसना हांव केन्ना
येता अशें करून उमेदी लागोन येता आनी आय लव यू म्हणटा तुमगे मोगा गोंयकार बाबडे आनी कोणूय डायरेक्टर आहाय जावं हेळ काडपी जावं तियात्र काडपी तियात्रां देखून हांव पयलोलो हांव हेच्या पावलो ना रियली रागार जायना काय मनशां म्हणटाय तें काम पयलीं मनशागे जिवितांत काम पयलीं हेळ जाताय वर्सा एक पाटी मागीर वर्सभर आमी न्हिदन काडपाचें दीस मुसां मारपाचें पयशे कोण दितलो काम आसन आमी काम सोडप न्ही तशेंय तियात्र पासां बंद आसताय करूं मेळनाय तेदो आमी कितें कोतले भीक मागतले लोकां कडेन मुसां मारतले देखून आमगे काम पयलें आमकां टायम मेळटा घडटा तेन्ना आमी मोगा गोंयकार बाबूण येता जाय बरें तियात्रांत आपयलेले गेले ते फाटी आमगेले पास्कोल ते चिकाल्यान पासून आपयलोलो तेगे पासून तियात्रांत नाचोंक मेळना कारण म्हाका इवेंट आसलोली पिठे ते मायणांगे खेळ आसलोले मागीर हॉलविनांगी आसलोले तेश करून आनी हांव समज म्हण तूं तियात्रां येयलो तुमगेलो आनी म्हाका चोयन म्हण तूं तुम तिकेट काडयो आनी येयली आनी तुम म्हण तूं तियात्र बरो आमकां सांगिल्लें बरी मिनान कांतर केलें बरी कॉमेडी केलें आनी तुम म्हण तूं लोक तियात्रा येयलो तो हावसफूल करून दुसरी तियात्र पणजी आहा म्हण तूं पोस्टराचे ऑलरेडी मुगे फोटो आहा आनी हांव त्या पणजी हॉलांत तियात्रान ना हांव गेलो गल्फाक गेलो जाल्यार तुम लोक म्हाका गाळी मारतले हे डायरेक्टर आहाय ते म्हाका गाळी मारतले म्हणजे तिगे तियात्र जावं बुसा हांवें गोंय रावपाची आनी तियात्र काबार जालें तिगे आनी तियात्र काडो ना जाल्यार हांवें भीक मागपाची देखून आम तियात्रांत पांय दवरून भितर हाट सोदता कारण म्हाका दोनी सायडी बॅलन्स दवरपा जाय दुसऱ्या तियात्रीस एक्टरा मातशें हांव कोना तूं पास्कोल ते चिकाले म्हाका 10,000 दिता वो 4,000 दिता आनी समज म्हण तूं आनी कोण म्हाका तुज्याहून 2,000 एक्स्ट्रा दिता वो तेज्याहून आनी कोण 3,000 एक्स्ट्रा दिता हांव हिंगसा थिंग गुडी मान धांवपा भुरगो न्ही हांव पयशा वता धांवना आमगे कोंकणी मायभास कला ही रोसनार बापान म्हाका दिल्या ती हांव सांबाळूंक सोदिता जाय जाणांची बेजार जाता तियात्रिसांची थोडी तियात्रीस एकू ग्रूप घेताय आख्खे सेट तुम वताय बरी आहा ते आनी तुमी तियात्र नाचोताय तुमगे एक्टर आहाय तितूंतल्यान कोण कोणाच्या नांवान तुमी तियात्र घाताय डायरेक्टर एकू आसता पूण तुम त्या एक्टरा नांवान तियात्र घाताय आनी बरे डायरेक्टर आहाय ताका मागीर ते एक्टर मेळनाय तुम त्या एक्टरान ती दाणय तेंगे बाबडे तियात्र मागीर हावसफूल जायनाय तांकां लुकसाण जाता अशें करून तुमी तो तियात्रीस आहाय ते काबार कोताय पयर रिश्टनागे तियात्र आसलो मडगांव हॉलां थिंगा कोण पांय तियात्रिसान हॉलांत तियात्र गायलो आनी रिश्टनागे तियात्र मडगांव हॉलांत जालो तुम मागीर अशें करून झगडी कोताय तुम कला सांबाळटले तियात्र सांबाळटले कोंकणी मायभास सांबाळटले बोकले तुम तियात्र घालप ना मागीर कितें जालो रिश्टनागे तियात्रा 400 सुमार लोक जालो हेगे दुसरी गायलो तेगे तियात्र पांय तियात्रीस हॉलां 200 लोक जालो अशें करून जाता तुम तियात्रीस पळय हाय न्हू डायरेक्टर तेणी एकमेकां मदें उलोवपा जाय बाबा तुगे तियात्र तो मडगांव आहा पांय तियात्रीस हॉलां तेच टायमिंगाची तूं गोमंतां गायनाका ती हॉलां हाय ती आपणे पयशे गेले 18,000 घेताय ते पयशे गेले तुमगे तियात्रा लोक जावं जायनाका तें कित्याक पळा लोक मागीर तुगे तियात्रा येतालो थिंग वयतालो तेसो जालो आसा मोगा गोंयकार बाबुणा आमी हेळा एके कोडी गायनाय थिंगाय हेळ आहा आनी हिंगाय हेळा गायनाय तेगे हेळा क्लॅश आहा पळय कारण लोक कोणाय चयतलो तिगेच वयतलो तेगेच वयतलो तेश को जावपा जाय मोगा गोंयकार बाबुणादो आनी आतां हांव वयता मिसा काळजां देव बरें करूं थँक्यू वेरी मच हो मोग तूं म्हाका दिलो आख्ख्या संवसारान म्हगे विडियो पावय